जो आमचो आरजीचो एकुलतो एक MLA आसा बाब विरेश बोरकर हेणी ज्या तरेन गेल्या विकाच्यान जे एसेंब्लीन जे इश्यूज मांडले आनी ज्या तरेन तेणी ते एक आवाज गोंयकाराचो एक एसेंब्लीन मांडलो ताका लागून ताका आमी कॉंग्रेच्युलेट करपा खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. कितकेशेच वेगवेगळे इश्यूज जे गोंयकाराच्या काळजाचे सारको तेंकोन आसा, मागीर जावं तो अनएम्प्लॉयमेंटाचो इशू आसतलो, रोड वायडनिंगाचो इशू आसतलो, जायांचो इशू आसतलो, लायन्समॅनाचो इशू आसतलो, जावं आमच्या चोडन जी फेरी आहा तो इशू आसतलो, अशे कितकेशेच इश्यूज तेणी मांडले. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हणजे ज्या कारणा खातीर ही आरजीची एक क्रांती ही एक सुरवात केल्ली आमी, एक NGO म्हणून जी सुरवात जावन फुडें ती पॉलिटिकल पार्टी जाली ती म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ज्या कारणा खातीर 90,000+ लोकांनी आमचेर विश्वास दवरून आमकां जे मतदान केलें 2022 इलेक्शनाक, आनी तेंचो जो सगळ्याकून गोंयकाराचो सगळ्या काळजाचो सारको क्लोजस्ट इशू सारको जो गोंयकाराच्या सारको एक अस्तित्वाचो जो प्रश्न आसा त्या 90,000चोच न्हू तर प्रत्येक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जो आयज गोंयांत आसा तो इशू जो आमी सांगलो की आमचो आमदार इलेक्ट जाल्या उपरांत एसेंब्लीन मांडटलो आनी तेचेर डिस्कशन करतलो म्हणून ते तेणी काल रेजोल्युशन मांडलें. आनी ते कितें जालें तुमी सगळ्यांनी पळयलें. जेन्ना ते रेजोल्युशन आमच्या MLA विरेश बोरकारान मांडलें तेन्ना ते स्टॉप करपाकूय खूब प्रयत्न जालो, पूण आमच्या आमदारान झगडोन कसोय करून तेचेर डिस्कशन केलें. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हणजे सदांच आमकां एक ऑपोजिशना कडल्यान जावं जे आमचे अगेन्स्ट जे लोक आसले तेंच्या सदांच आमकां आयकूंक येतालें की हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे फक्त तुमी पॉलिटिक्सा खातीर एक टर्म तुमी हाडला म्हणून हे अनकॉन्स्टिट्युशनल, हे केन्ना डिफायन जावपाकूच शकना, तुमी एंटी नॅशनल, अशें खूब कितें कितें हे लास्ट 7-8 वर्सां आमी आयकले लोकां कडल्यान, जे आमच्या सगळ्यात सदांच आमकां क्रिटिसायज करताले. पूण काल स्वता गोंयचो जो मुख्यमंत्री आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणी आपल्या तोंडान कशें सांगलें, खंयच्या गॅझेटान ऑलरेडी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो प्रूफ जाल्लें आसा हे तुमी सगळ्यांनी पळयलें. आनी हे दाखोवन दिता की जे आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन सदांच डिफायन करपाचे मागताले ते केन्नाच अनकॉन्स्टिट्युशनल जाल्ले, सदांच कॉन्स्टिट्युशनल जाल्ले. आनी आमी सदांच कॉन्स्टिट्युशनल वेनूच आमी सदांच आमची वाटचाल फुडें केला. आनी आमी इंटरनॅशनल न्हू, आमी नॅशनलिस्ट म्हणून ह्या CMान प्रमोद सावंतान स्वता प्रूफ करून काल दिलें.